मंगल साइड नहीं फोटो बनाओ बसो जरा यो अरे यो असं रे बघूया ना गाडी आमची जेदी तर आवतो यार असं रे सगळे Okeysa buindoan bando. Aja desa. Oros tuan wat takor. Kemudian takor pacar. Baurak turbat itu. Kita kami terus tanam kuncai dorman cimun kami jauh. देवाचे बेत हांव देवाचो आशीर्वाद आमी मागता ह्या वावराचेर आनी तशेंच हांगासर राजीर आसलेल्यांचेर आनी तशेंच ह्या हांगासर वावर करतल्यांचेर सुद्दां देवाचो आशीर्वाद आमी मागुया हो वावर बरे भाशेन जावंक आनी बरे भाशेन सोंपणेक पावोंक आनी सगल्यांक हे वाटेन येवंक आनी वचूंक सोंपेपण मेळूंक देवाचे उरपाक देवाचें बोळ आमी मागुया आतां आमी देवाचें उतर आयकतले लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें खंयच्याय नगरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली नातर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर भावरेड्याक आपलो मुशारो फावो घरा गोरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावना अशें सांगात देवाचें उतर देवाचे बोलकार थोडींच आमी प्रार्थना करुया तर आमचो जबाब जातलो आमचे मदें राव तुमया सगळीं म्हणुया आमचे मदें राव तुमया तुमी जेजू क्रिस्ता मारिया आनी जुजे बराबर जिवन कुटुंबीक जिवीत तुवें पवित्र केलें तुका आमचो सोयरो कसो घेवंक आनी मस्तक कशें बाकाणूक आमचे मदें राव म्हूण आमी मागता जबाब तुजें सगळें एक अखंड घर पवित्र मंदीर कशें वाडोवन येता ह्या जाग्यार येतलीं सगळीं पवित्र आत्म्या भरपेन देवाचें मंदीर कशें बांदून येवं जबाब ह्या सुरवात वावराचेर बापा तुजो आशिर्वाद घाल आनी हांगासर वावरता तांकां बरी भलायकी आनी तशेंच आमकां बरें पर्यावरण मेळोवंक देवा लागीं मागुया जबाब आशिर्वादाचें मागणें सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक
दोई नायक ह्या वावराची उक्तावणी करतना तुजो आशिर्वाद कालतेपणी ती ओतरेकतात. ह्या जाग्यार येताना वावुरतना तुजो आसरो तांकां मेळूं. त्या जाग्या वयली त्या जाग्यार भोंवतना तूं ताच्या सांगात आसाय म्हूण ती खुशाल जावं आनी शेकी एक दीस घरान परतून येताना तुका सोयरो कसो बगूं शेकीन तुवें तयार केलेल्या तुज्या बापाच्या घरान खुशालकायेन एक दीस पावूं. तुजो जियेता आनी राजभर चलयताय सासणांच्या सासणांक. तुमचे सभे आसो सर्वबेदार देव बापूजान पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर रंगाचेर भावुरतेल्यांचेर तुबा देवाचो आशिर्वाद पडूं. आमीन. आयच्या दिसा आमी ब्लेसिंग केलां आनी हे फावंडेशन स्टोन कशें घालां कित्याक हें आतां फुडें काम स्टार्ट जावपाचें आहा. हांव चडान चड थँक्यू म्हणटा व्हडलो देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA विरेश बोरकाराक, तसोच आमचो गांवचो फादर, तशीच आमची फाब्रिका कमिटी, तसोच आमचो फिदेलिस अंकल जेणें आमकां दोनूय सायडीच्यान NOC दिल्या, इल्लोसो जागो दिला हो हे रिटेनिंग वॉल एक्सटेंड करूं. सो हांव तांकां सगळ्यांक काळजाचे खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी आमच्या नेवरा गांवांत आसा आनी आमच्या वांगडा उपस्थित रेवरंड फादर ओलावियो आसा, तशेंच सद्याचे स्थानीक सरपंच आदित्य सावंत आसा, तसोच आमचो नेवरा आमच्या इगर्ज वाड्यावेलो पंच सदस्य जॉयल गोन्साल्वीस, आमचे सगळे आमचो अंकल आसा जेंच्यांनी हांगा आमकां NOC दिल्ली आसा, तशेंच बाकीचे सगळे आमचे गांवचे वांगडी हांगा उपस्थित आसा. आनी मेन प्रमुख कारण तें म्हणजे तुमी पळयता आसतलो हांगा दोनूय सायडींच्यान जी रिटेनिंग वॉल आसली ती एक सायडीच्यान कॉलॅप्स जाताली आनी खूब लोकांक त्रास जातालो, सायडीचो रोड कॉलॅप्स जावपाच्या हेजेर पावल्लो. सो आमी हें जें काम आसा तें खूब पयलू जे RDAच्या अंडर घातलेलें, पूण कांय कारणाक लागून ते डिले जाले, खुबशे डिले जाले, बट तेजो कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप केलो. आनी हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचो रेवरंड फादर ओलावियो, तशेंच फॅब्रिका कमिटी चर्चीचे सगळे वांगडी, तशेंच आमचे जो अंकल आसा तेंच्यांनी आमकां दोनूय सायडीच्यान म्हणल्यार NOC दिवपाक तेंचो हातभार लायिल्लो आसा. सो हें जें काम आसा हें काम ऑलमोस्ट अरावंड हायट जी आसा ती रिटेनिंग वॉलाची 3.2 मिटर सुमार हायट येतली. तशेंच दोनूय सायडीच्यान रिटेनिंग वॉल जातली आनी तेजो जो फायदो आसा ह्या रोडाक मेन म्हटल्यार मेळटलो, कित्याक समज ती रिटेनिंग वॉल बांदिना जाल्यार हो रोड पासून कॉलॅप्स जावपाचे हेजेर आसा. कित्याक हो रोड जो आसा तो एंट्री पॉयंट वर्ड्स आमची नेवरा चर्च जावं बाकीचे आमचो इगर्ज वाडो जो आसा तो एंटायर इगर्ज वाडो हेका कनेक्ट जाता. आनी हेजो आमी विधान एसेंब्लीन बसून हांवें हेजो इश्यू जो आसा तो रेज केल्लो. कितें जाल्लें आसा की RDAच्या अंडर
वर्साक 2 कामां घेवची म्हणून MLAंक आसता, पण गेली ती 3 वर्सां जायतली. 3 वर्सांनी ही पयली काम जी आसा ती आमची सुरवात जाल्ली आसा. सो हें खंय ना खंय गव्हर्मेंटाच्या थ्रूय म्हाका दिसता प्रायोरिटीचे रितीन RTAची कामां जावपाक जाय. तशेंच आतां दुसरें जें काम आसा आमचे दोंगरी हांगाय रिटेनिंग वॉलाचे धाकटे पाट हांगा रिटेनिंग वॉलाचें काम आमी घेतलेलें आसा, तेंय पास जाल्लें आसा. सो आयज ही दोनूय कामां आमची पास जाल्या, तेंय काम आमी बेगानूच सुरवात करतले. पूण एक खूब हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणून सोदता की सगल्यांनी वाट पयल्ली ह्या कामाची. डिले जाला खरें, पण आतां हें काम जें आसा आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयला. वसंतराव हो कॉन्ट्रॅक्टराक हें काम पडलेलें आसा. टोटल हेजो जो एस्टिमेट आसा तो 39 लॅक्साचें हें काम आसा, म्हटल्यार ऑलमोस्ट 40 लॅक्साचे सुमार पावल्लें आसा. सो हें काम बरे भशेन जावचें आनी म्हाका दिसता सगल्यांक जे लोकांचो जो सपोर्ट आसा तो हांगा मेळटलोच. तशेंच ड्रेनेज जी इंटरनल क्रॉस ड्रेन्स जी आसा ती आमी तांकां दाखयल्या की उदकाचो जो फ्लो आसा तो वयर सकयल जावपाक जायना. हांगा तुमी पळयता आसतलो सायडीच्यान बरो व्हडलो जो नल्ला आसा वो आख्खे दोंगरांचे सगळे उदक आसा तें हे सायडीच्यान देंवता सकयल शेतांनी. सो तेका काम करपाक पासून वॉटर टेबलूय वयर सकयल पळोवचो पडटलो. सो तें काम बरें जावचें हीच मागणी करता आनी म्हाका दिसता आमच्या सांद्रे मतदारसंघात जितली कामां आसा ती आमी प्रायोरिटी रितीन घेता. खंयचेच काम आमी डिले करिना. एकातले खंय ना खंय मातशें वयर सकयल जाता कारण डिपार्टमेंटल फंक्शनींग जी आसा ती मातशी स्लो जाल्ल्या कारणान ती वयर सकयल जाता. पण आमी खंयचीच कामां डिले करूना आनी मॅक्सिमम कामां जी सांद्रे मतदारसंघात आसा ती ऑलमोस्ट आमची कंप्लीट जायत येयल्ली आसा. थोडी ऑन पायलींग आसा ती येता त्या वर्सा भितर ती कंप्लीट जातली आनी सांद्रे मतदार एक डेव्हलप्ड मतदारसंघ असो आमी पळोवपाक शकतले. थँक्यू. देव बरें.